नमस्कार, आरडीएक्स गोवाच्या कोंकणी खबराचित्रांत तुमकां माये मोगाचो येवकार. पळोवया गोंयच्यो मुखेल घडणुको. ब्रेस्तारा काँग्रेस पक्षान महिला काँग्रेसीची सचीव सावित्री कवळेकर आनी नानू बांदोडकराक पक्षाच्या आड काम केल्ले खातीर काडून उडयली. सावित्री कवळेकराक तुमी जी भायर उडयल्या पळय, ते कितें कारण कितें एक्चुअली? ती थंय जी सांग्यार भोंवताली ती खुबशे काँग्रेसमॅनांक बीजेपीक जॉयन जावन सांगपाक आनी तुमकां जॉब दिता म्हणून. हां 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 सो ह्यो कंप्लेनी तिगेल्यो येवपाक लागल्यो तेन्ना ते रोखडीच तेजेर एक्शन घेतली. हम्म, हम्म. कित्याक एक्शन आनी मागीर इन्क्वायरी बी आसा न्ही. हांवें ते पयलीं हें केल्लें. हय, पण इन्क्वायरी म्हणल्यार तुमी म्हटलां एक्चुअली थंय म्हटलां कितें की पार्टीच्या अगेन्स्ट एक्टिविटीज करता म्हणून तिका भायर काडलें म्हणून. एंटी पार्टी एक्टिविटी. मागीर तुमचें मागीर तांकां सांगलें हें करपाक जाता तेणी की ते लोकांक काँग्रेसवाल्याक खूब जाणां अप्रोच जाताले आनी जॉब दिता म्हणून बीजेपी जॉयन जावपाक. तशें सांगताली. हय, तशें सांगता. ओके, म्हणल्यार आतां तिचेर एक्शन जावपा आसा अजून फुडें? तिका आतां सस्पेंड केल्या पेंडींग इन्क्वायरी. Okay okay.